आसा का ना म्हणून ताका खबर ना. येयलो आनी तुमचं नाव म्हणून बरोवन घेतलं नाव. कोण तो? सुबोध, सुबोध शिरवयकर. मागीर कळटा की आमचं उदका कनेक्शन आसा म्हणून, वॉटर कनेक्शन. मागीर तो म्हणपाक लागलो तुमचं मातसो स्टॉप करता म्हणटा, म्हाका याद ना तुमचं आसा का ना म्हणून तुमचें नाव घातलं म्हणून सांगितलें ताणें लिस्टार. जागो कोणा कडल्यान घेतिल्लो जागो? विनोद शिरवयकर. कोण? तेजो भाव तो. केन्नाच घेतलेलो? ताका 3 वर्स जाले. कितले पयशे दिले? 2 लाख दिल्ले. की कोणा जागो म्हणून सांगलें न्ही? जागो तो सगळ्या आमी सगळ्या लोकांक घेतलो म्हणून तेजे कडल्यान तो सगळ्यांक विकता म्हणून आमी घेतलो तेजे कडल्यान. मेरा पति बहुत बीमार है, हार्ट पेशेंट है, शुगर पेशेंट है, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं. हमने 2015 से इधर आके रुका है. अभी किधर जाने का है हमारा? अब जगह दिया तो पैसा लेके दिया, वैसा दिया नहीं. जगह देने वाले की प्रॉब्लम है नहीं है. पहले जगह देने वाला ऐसा प्रॉब्लम का जगह है मत लो तुम, ऐसा बोलने का था. वो कुछ नहीं बोले, मैं है कुछ होता नहीं ऐसा बोले. मैं हमें उम्मीद से लिए हो. क्या क्या बोल के जाता? क्या नहीं, ऐसा ही तुम पैसा दो बंद करो, मैं देखता बाद में. कुछ नहीं कुछ हुआ तो मैं देखेगा, मैं रुकाएगा बोला था. लेकिन ये घर ही मिला था आपको कि नहीं? जगह? नहीं, जगह हम सब भी किया ना. आपके पास डॉक्यूमेंट्स है? कुछ भी नहीं दिया वो. कितना साल हुआ इधर? इधर हम अभी हुआ 2.5 साल हुआ. नाम क्या? 3. नाम क्या तुम्हारा? हाँ? कौन लेते थे पब्लिक को, उसके बच्चे को, संसार को? नन्हे नन्हे बच्चे हैं, थोड़ा सामान रहा तो कौन भी ले सकते हैं उसको. आप कहाँ से है? हम यहाँ से. गाँव कहाँ का है? गाँव कहाँ का? कर्नाटक. ये बच्चों का स्कूल किधर है? इधर में. आज बच्चे स्कूल को गए? नहीं गए, नहीं गए. कैसे भेजने का सर? तो आसा न्ही कितें जाल्यार आमी हांव आसा, तुमी कितें जाल्यार म्हाजे कडेन. आतां तुमी पुलीस कंप्लेन बी करताले सुबोधाचेर? आतां पळया सगळे वयतले न्ही, कंप्लेंट करया म्हणटा. दक्षिण झोन काम्युनिदाद प्रशासक परेश फळदेसाय आनी केपेंचो मामलेदार प्रताप गांवकार कारवाय करतना सुवातीर आशिल्ले. 20 घराचें मोडपाचें आमकां गव्हर्मेंटाचें अप्रुवल आसा. ज्या घरांक लायट आनी उदक ना आनी ते उदक आनी लायट घेवपाचे प्रयत्न करता. तुमी पळयला आसतलें थोडे घरां मिटर वायरींग करून दवरले आसा आनी तांकां उदक आनी लायट दिनाका म्हणून आमी ऑब्जेक्शन फायल केल्लें आसा before PWD and electricity department. आज ही 20 घरां आमी सगळीं मोडटली हांगा. हे जे कुमुलदादीचे जे एटॉर्नी आनी हे ते आसा तेच ही घरां दितात, तेंचेर बी कारवाय जाता काय कितें? हे एटॉर्नी कोण आसा म्हाका जर कंप्लेन येत जाल्यार I will do the inquiry and I will take a necessary action. So accordingly on Monday आमी सगळे डिस्कस केले आनी ऑन ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड्सार आमी त्या सगळे लोकांक ताका ऑलरेडी इन्फॉर्म केल्ले आसले ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड्सान. काल हांवें तुमकां पर्सनली म्हाजे तलाटीक आनी दोन पी सी केली, तांकां सगळें सामान बिमान तुमचें कितें बिलोंगिंग्स आसा तें आमी भायर काडून दवरपाक लायलें. ते थोड्या लोकांनी आयकलें, थोड्या लोकांनी आयकलें ना. सकाळी जेन्ना आमी जेन्ना डेमोलिशनाक आयले with squad and all the police force आनी demolition is going peacefully. फाटल्या नोव्हेंबरात पेडामळ तिळामळावेल्या सुमार 146 फामिलींक 7 दिसां भितर सुवात खाली करची म्हूण शिरवय काम्युनिदादीन नोटीस काडिल्ली. कितेंय फायन घालून घरां रेग्युलरायज करची म्हूण लोक मागताले. काब्रालान तेन्ना लक्ष घालता म्हूण उतरूय दिल्लें. मात आतां लोकांची घरां जमीनदोस्त जाली तरी कोणाचोच पत्तो ना. प्रुडंटा खातीर मयूर नायक.